मोगाच्या कॅथोलिक सभेच्या अभिमानीनो फाटल्या 1.5 वर्सात हांव कॅथोलिक सभेच्या म्हज्या केंद्रीक हुद्देदारा संगी वावर करूंक म्हाका व्हरतो संतोष आनी अभिमान भोगल्लो. ह्या संदर्भार म्हाका बुजाक बुज दिवन हाताक हात दिवन वावर केल्ले आसात म्हजे मोगाळ नियोजीत अध्यक्ष श्री विक्टर कोरेया, तसोच उपाध्यक्ष श्री एरी रेगो, कार्यदर्शी म्हजो भाऊ श्री नवीन ब्रॅक्स, तशेंच खजनदार श्री जोकिम डिसोजा कडाबा, संगतच सहकार्यदर्शी श्री अजय पायस, सह खजनदार श्रीमती ग्रेटा फेर्नांडीस, आमचो आत्मी निर्देशक बाब मॅथ्यू वाज, निकटपूर्व अध्यक्ष श्री अनिल लोबो. हांकां पयल्यान पयलें हांव आभारी जावन आसा, देव बरें करूं म्हणटा. ह्याच संदर्भार हांव देव बरें करूं म्हणून आशेतां आमच्या गवळी बापाचो, आमचो पात्रोन जावन तांणी आमकां फाटल्या 1.5 वर्सांनी व्हरतो सहकार दिला, मार्गदर्शन दिलां. आमी सुकून पडच्या वक्ता आमकां तांणी जागयलां. हांव तांकां काळजांत देव बरें करूं म्हणून आशेतां. संगतच आमचे माजी अध्यक्ष फाटल्या 1 वर्सांनी आनी कितें लायकाचें संघटन वर्त्या मिनतेन आसा केलां, तांच्या मेटार आमी चल्ल्याव आमी खंयच सुकून पडनातले बरी तांणी आमकां मार्गदर्शन दिलां. ह्या संदर्भार आमी तांचो उडास जाण तांकां आमी देव बरें करूं म्हणून आशेतां. संगतच आमचे वारोड अध्यक्ष आसात, 12 वारड्याच्या अध्यक्षांनी, कार्यदर्शांनी, तशेंच हुद्देदारांनी, 6 सांद्यांनी आमकां 100 वयर घटक आसात. ह्या घटकाच्या 6 कार्यकर्त्यांनी अध्यक्ष जावंक पुरो, कार्यदर्शी जावंक पुरो, आत्मी निर्देशक बाब जावंक पुरो, आनी सर्वांनी आमकां व्हरतो सहकार दिला. कितें केंद्रांत आमी योजन घालां, हे वारड्या मुखांतर, घटका मुखांतर कार्यगत जाला म्हणून सांगूंक हांव अर्तो अभिमान भोगता. म्हाका संगतच आमी माड्यांतरांत 2019-20 इसवेंत म्हळ्यार ह्याच वर्सा आमी समावेश कॅथोलिक क्रिस्तांवाचो समावेश आसा केल्लो. 3 दियेसींत संगता मेळोवन, तेगी बिस्पांच्या संगता मेळोवन, आमी थंयच्या लोकां संगता मेळोवन माड्यांतरांत सुमार 40,000 लोकां संगता मेळोवन वो कॅथोलिक क्रिस्तांवाचो समावेश आसा केल्लो. वो भोव अपुर्बायेन यशस्वी जावंक आमच्या 20,000 वयर कार्यकर्ते आसात आमचे, आनी संगता मेळोवन तशेंच हेर संघटना संगत आमी वो समावेश आसा केल्लो. वो वर्त्या रितीन जावंक सर्वांनी सहकार दिला. ह्या संदर्भार तांचो सगळ्यांचो उगडास काडून आमी तांकां देव बरें करूं म्हणून आशेतां. संगतच आमी हेर थोडी कार्यक्रमां केल्लीं. आमी मुडबिद्रीन क्रिडोत्सव आसा केल्लो. ह्या क्रिडोत्सवांत 11 वारड्यांनी भाग घेवन हे यशस्वी जावंक व्हरतो सहकार तांणी दिल्लो. ह्या संदर्भार कितें कार्यकर्त्यांनी काम केलां मुडबिद्री वारड्यागरांक, तशेंच माड्या बेलतांगडे वारड्यागरांकी आमी ह्या संदर्भार देव बरें करूं म्हणून आशेतां. संगतच आमच्या दियेसींत गरजेवंतांक, दुबळ्या धाकट्यांक आमी मस्त कार्यक्रमां आयोजन करून ती पोंता पावयल्यान. ती जावंक पुरो कॅन्सर पिडेस्तांक, वळवळच्यांक आमी सहकार दिला. संगतच घराक कोवीड संदर्भार, कोरोना संदर्भार आमी वरवीं वांटची जावंक पुरो. तशेंच हेर धर्माच्या संगाता आमी दिपावळी आचरण, तशेंच क्रिस्मस आचरण, हे सर्व आमी संगता मेळोवन हेर धर्माच्यांक आमी मेल पंक्त जावन कार्यक्रम आयोजन केलां. भोव यशस्वी हे कार्यक्रमां जाल्यांत. संगतच आमी विविध जाग्यांनी विविध वेळा काळार कितें अवघडां जाल्यांत, हल्लो जाला पिरगजा वयर जावंक पुरो, आमच्या ग्रोट्ट्या वयर जावंक पुरो, हल्लो जाताना मंजेश्वरा जावन धरण आमच्या विजयेडका म्हणसर थंय जाल्ल्या हल्ल्या वयर आमी दीस रात आमी काम केलां. ह्या संदर्भारी काम केल्ल्या 6 कार्यकर्त्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमी इतर संदर्भार कितें तें जावंक पुरो, कॅन्सर पिडेक वळख जाल्ल्यांक, अवघडक बली जाल्ल्यांक आनी विविध अंतर आमी गरजेवंतांक
दान एकठांय करतना ते पक्षकेरेच्या एका भुरग्याक जावंक पुरो, अवघड जाल्ल्या सुरतकालाक जावंक पुरो, तशेंच कॅन्सर पिडेक वळख जाल्ल्या दक्षिण वाराड्यान जावंक पुरो. आमी विचारतना तुमी लाखांनी दान एकठांय कर दिलां. सर्वांकी हांव परोक्ष रितीन हांव देव बरें करूं म्हणून आशेतां. सांगताच कार्यकर्त्यांनी आमी कितें केंद्रांत आमी निर्देशान दिलां, ही सर कार्यक्रमां वाराड्या मुखांतर घटका मुखांतर तुमी सेवा दिल्या. सांगताच हेर धर्माच्यांकी संगता घालून आमी दिपावळी जावंक पुरो, तशेंच ईद मिलाद जावंक पुरो, क्रिसमस जावंक पुरो. ह्या संदर्भार आमी संगता मेळोवन ती बॅनरां घालची आनी संगता तांची फेस्तां आचरण करून आमी एकवटीत जावन वावर केला. तुमकां सर्वांकी एकाच सुत्रान देव बरें करूं म्हणटा आसतना परत उद्देदारांक सर्वांकी हात जोडून हांव देव बरें करूं म्हणून आशेतां. देव बरें करूं. मोगाचेनो कॅथोलिक सभा मंगळूर प्रदेश हाच्या अध्यक्ष मळेस्त रॉल्फी डिकोस्ता हांणी कॅथोलिक सभेन फाटल्या 1.5 वर्सां सावन केल्ल्या कामाचो संक्षिप्त विवर आमचे मुखार दवरलो. एक बरो मुखेली जावन ताच्या पंगडाक सांगाता घेवन ताणें आमच्या समाजा खातीर, आमच्या समाजाच्या कश्टान सांपडलेल्या सर्वां खातीर जायतो वावर ताणें केला आनी ताच्या वावरांत सांगात दिवंक आमकांय हे भाग फावो जाला. एक बरो मुखेली केदाळाय आपल्याचेंच चिंतिना, बगार आपल्या समुदायाची चिंता. ही बरी लक्षणां आमच्या अध्यक्षतेन आमी देखल्यांत. आमकां बरें मार्गदर्शन ताणें दिलां. सांगाताच मुखल्या दिसांनी आमी करूंक आसच्या वावरा विशीं ताणें आमकां वाट उक्ती करून दवरल्या. कॅथोलिक सभा ही एक लायकाचें बृहत संघटन. ह्या संघटना द्वारे आमच्या समाजाक जायती बरी कामां जाल्यांत. कश्टा दुखांत सांपडलेल्यांक, अणभरांत सांपडलेल्यांक आनी आमच्या क्रिस्तांव समाजाचेर कंटक आयिल्ल्या वेळार आमी धैर्यान मुखार वचूंक ताणें आमकां वाट दाखयल्या. ही कामां इतल्यार सांबाळांत ती मुखार सून वचूंक आसात. आनीकय जायतो वावर आमच्या समाजा खातीर आमी दिवंक आसा. मुखल्या दिसांनी हो वावर आमी हाताक हात दिवन मुखार सून व्हरच्याक आनीक आमच्या ह्या लायक संघटना मार्फत आमच्या समाजाक आनीकय चड बरेपण करच्याक आमी सक्तीनी सांगाता मेळोवंक आसा. हो अवकाश आमकां लाभिल्ल्या खातीर आमी धन्य देवाक अर्घां दिता आसतना आमच्या संगता वावर केल्ल्या सर कार्यकर्त्यांक आमी काळजांता देव बरें करूं म्हणटा. मोगाच्यानो कॅथोलिक सभा मंगळूर प्रदेश रिजिस्टर्ड असो अध्यक्ष जावन फाटल्या 1.5 वर्सां सावन आमकां मार्गदर्शन दिवन एक मुखेली जावन समाजसेवक जावन वावर दिल्लो मानेस्त रॉल्फी डिकोस्ता हाचे सांगता आमकां वावर करूंक व्हरतो संतोश भोगलो. आमी एक कोटीत समुदाय समाज जावन भेदभाव नासतना, जात मत नासतना बरो वावर करूंक आमकां व्हरतो सहकार तांणी दिला. आमी तांकां आभारी जावन आसा. हांचे सांगता नवे आमचे हुद्देदार, नियोजीत अध्यक्ष, कार्यदर्शी, सहकार्यदर्शी, सहखजानदार जावन आमी एक कोटी तरान एका मनान आनी एका काळजान म्हणल्या बरी आमी वावर केला. आमकां व्हरतो अभिमान भोगता. कॅथोलिक सभा फाटल्या 40 दिसांनी 1 वर्स सावन सबार बरी कामां केल्ल्या विशीं आमच्या अध्यक्षान तशेंच नियोजीत अध्यक्षान सविस्तार जावन कळीत आमकां केलां. जाल्यार आनी सांगचें तर जाल्यार
कॅथोलीक सभा KMC तशेंच फादर मुल्लर्स हेल्थ कार्डां हर एका वर्सा ताचो वावर करनच आसा. ह्या वर्साही कोविड दरम्यान वेळ जाल्ल्यान आमी 2000 वयर KMC हेल्थ कार्डां केल्यात म्हूण सांगूंक आमकां व्हरतो संतोश आनी अभिमान भोगता. मुखल्या वर्सा ह्याच थोड्या दिसांनी ग्रामपंचायत चुनावणा आशिल्ल्यान आमी क्रिस्तांवांनी हाताक हात दिवन एक संघटीत जावन वावर करूंक आनी वो वावर यशस्वी तरान जावंक देव आमकां आशिर्वाद दिवन दी आनी त्या प्रमाणे जिखून येवंक आमची आशा जावन आसा. आमकां उद्देदारांक सहकार दिल्ल्या समेस्तांचो, आमकां दान दिल्ल्या समेस्त दानीचो आनी आमकां मार्गदर्शन दिल्ल्या समेस्तांचो उपकार आमी बावडटां. समेस्तांक देव बरें करूं. मोगाच्यानो कॅथोलीक सभा मंगळूर प्रदेश रजिस्टर हाची केंद्रीय समितीची जराल कार्यदर्शीची जबाबदारी म्हाका दिल्ली. ही जबाबदारी म्हाका आमच्या केंद्रीय अध्यक्ष श्री रॉल्फी डिकोस्ता आनी सर उद्देदारांनी पुरतो सहकार म्हाका दिला. आनी ह्या फाटल्या वर्सांनी आमची केंद्रीय समितीची कार्यक्रमां परिसर दिनाचरण सुरत वार्डांत चलिल्लें. मादक द्रव्या विशीं जागृती कार्यक्रम मंगळूर दक्षिण वाराडो पेरमनवरांत आनी सुरत वाराड्यांत पुतूर वाराड्यांत चलिल्ले. तशें सबार कार्यक्रमां वाराड्यांत घटकांनी आयोजन केल्लीं. ह्या कार्यक्रमांक सहकार दिल्ल्या समेस्त अध्यक्ष कार्यदर्शीचो आमी आभार मानता. आनी कार्यक्रमां मांडून हाडूंक समिती मुखांतर कार्यक्रमां चलिल्लीं. हाच्या संचालक, सहसंचालक आनी समितीच्या सदस्यांचो आमी आभार मानता. कॅथोलीक सभेची ट्रस्टां जावन आसात मानसा पुनर्वसती केंद्र पांबूर, समुदाय शक्ती ट्रस्ट, फुडार प्रतिश्ठान ह्या मुखांतर आमचो वावर चलते आसा. ह्या ट्रस्टांच्या अध्यक्षांचो आनी समितीचो आमी उपकार बावडटा. अशें फाटल्या 1.5 वर्सां जावन आमकां परत्या रितीन